Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. ताजी टार्गेट डेट 30th ऑफ मे ताज्या पयलीं जावपाक जाय म्हणून ताजी टार्गेट दिल्या ताका थोडोसो प्रोसिजरल आसा बट 30 मेच्या पयलीं ते कॉर्पोरेशन जे आसा पुराय फॉर्म जातलें. 84 डिपार्टमेंटाचे विजन डॉक्युमेंट्स जो आसा तो 84 डिपार्टमेंटा कडल्यान आमी करून घेतला. ताजो कंपायल करून तो विजन डॉक्युमेंट गव्हर्मेंट म्हणून दिलो वयतलो. दुसरें सेंट्रल सेक्टर स्कीम जेचेर आमी पूर्णता म्हणजे 100% स्पॉन्सर्ड स्कीम आनी 90-10 90% फ्रॉम द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया किंवा 70% फ्रॉम द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया अशा पद्दतीच्यो जवळपास 122 स्कीम्स वी हॅव आयडेंटिफाईड. आणि त्यो स्कीम्स ज्यो आसा त्यो काही स्कीम्स ऑलरेडी इम्प्लिमेंट करपाक सुरू केल्यो. काही जाणांक आमी प्रपोजल धाडला, काही जाणांचे जाता तितके बेगीन आमकां फंडिंग्स येतले. काही पेंडींग युसीज आशिल्ल्यो फाटल्या 15-20 वर्सां पासून जो युसीज आशिल्ल्यो त्यो सगळ्यो युसीज आमी क्लियर केल्या. फक्त 3 युसीज हे उरल्या. ओके, आमी 2 कन्सल्टन्सी फॉर्म्स हॅव आयडेंटिफाईड आणि वीच वील बी वर्क इन लायन वीथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया वीच इज ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ द लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट. हे आमचे प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत आमी 2 फॉर्म्स फायनलायज केल्या. वीच इज वन इज ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट आणि ह्या वर्साक आमी 250 कोटीचेर पावले आसा. म्हणजे 40 कोटी वयल्यान 250 कोटी लोन हे फक्त 2.5% रेट ऑफ इंट्रस्टाचेर आमी घेतले. अदरवायज आमकां 7%, 8% घेवचे पडटाले. नाबार्ड म्हणजे खूब वर्सां जाली गेली 12-13 वर्सां रेट कमी म्हणजे इल्ले कमी जायत येयले. तेज्या फाटल्या वर्सा तर ते 40 कोटीचेर आशिल्ले. हांवें फाटले फावटी इम्प्रूव करून 80चेर येयले. हे फावटी 250चेर आमी व्हरपाक शकले. कारण नाबार्ड हे इट इज एन रुरल इन्फ्रास्ट्रक्चर RIDF लोन म्हणटा ताका, रुरल इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट लोन. डेफिनेटली फुडल्या वर्सा जे आसा ते आमी 500 कोटीच्या पर्यंत RIDFचे लोन घेतले. हो आमचो टार्गेट आसा जेणे करून आमी 7%चे लोन घेवचे पडटाले. ते न घेता फॉर द कॅपिटल वर्क फॉर द इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट ह्या लोनाचो आमी यूज करतले.